नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं राजश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. तिसरे फावट महाराष्ट्राचे मुखेलमंत्री म्हणून देवेंद्र फडणवीस हांचो आयज जातलो सोपूतविधी. कुवेतचे परराष्ट्र मंत्री अब्दुल्ला अली अल हयाया हांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची भेट घेवन केली फलदायी चर्चा. झारखंडात हेमंत सोरेन सरकाराचो आज जातलो विस्तार. आनी दादल्यांच्या हॉकी कनिश्ठ आशिया कप 2024 फायनलींत भारतीय हॉकी पंगडान कट्टर प्रतिस्पर्धी पाकिस्तानाचेर 5-3 अशी हार घाली. आतां पुराय खबरो. भाजपाचे वरिष्ठ फुडारी देवेंद्र फडणवीस आयज तिसरे खेपे महाराष्ट्राच्या मुख्यमंत्री पदाचे सोपूत घेतले. सांजवेळा 5:30 वरांचेर मुंबयच्या इतिहासीक आझाद मैदानार तांकां राज्यपाल CP राधाकृष्णन पद आनी गुप्ततायेचे सोपूत दितले. फडणवीस काल भाजपा विधीमंडळ पक्षाचे फुडारी म्हणून एकमतान वेंचून आयले. फडणवीस इश्ट पक्ष शिवसेनेचे मुखेली एकनाथ शिंदे आनी राष्ट्रवादीचे मुखेली अजित पवार हांणी काल राज्यपालांक मेळून राज्यांत नवीन सरकार स्थापन करपाचें निमंत्रण दिलें. सोपूत घेवपाच्या सुवाळ्याक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, NDA शासीत राज्यांचे मुख्यमंत्री आनी केंद्रीय मंत्री उपस्थित रावतले. परराष्ट्र मंत्री डॉ. एस जयशंकर हांणी नवी दिल्लींत आपले कुवेती समकक्ष अब्दुल्ला अली अल हयाया हांचे कडेन चर्चा केली. बसके वेळार वेपार, गुंतवणूक, उर्जा, IT आनी संस्कृताय ह्या सारक्या वेगवेगळ्या मळार कुवेता कडेन द्विपक्षीय संबंद घटमूट करपा खातीर भारत कटिबद्ध आसा अशें जयशंकर हांणी सांगलें. बसकेंत तांकां प्रादेशीक आनी आंतरराष्ट्रीय परिस्थितीचेर विचारांचो आदान प्रदान करपाची संद मेळ्ळी अशें परराष्ट्र मंत्र्यान म्हळां. अस्तंत आशियांतली परिस्थिती विशीं तांणी हुस्को उक्तायलो. भारत आनी कुवेत हांचे दीर्घकालीन संबंद आसात अशें तांणी सांगलें. 2047 मेरेन विकसीत भारत आनी 2035 मेरेन नवीन कुवेताची भारताची नदर दोनूय देश व्हड आकांक्षा दिता अशें तांणी भर दिलो. कुवेतांतलो भारतीय समुदाय हो दोनूय देशांचो जिवीत पूल आसा असो उल्लेखूय तांणी केलो. कुवेताच्या GCC अध्यक्षपदाच्या काळात भारत आनी गल्फ कोऑपरेशन कावन्सिला मदलो लागींचो सहकार आनीक घटमूट जातलो असो विश्वास प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी उक्तायला. काल कुवेताचे परराष्ट्र मंत्री अब्दुल्ला अली अल हयाया हांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या दिल्लींतल्या अधिकृत निवासस्थानांचेर तांची भेट घेतली. वेपार, गुंतवणूक, उर्जा, तंत्रगिन्यान, संस्कृताय आनी लोकां मदीं घटमूट संबंद वाडोवपाच्या सहकार्याचेर तांणी चर्चा केली. कुवेतांत रावपी दशलक्ष सशक्त भारतीय समाजाची जतनाय घेवपा खातीर मोदी हांणी कुवेताच्या फुडाऱ्यांचे उपकार मानले. अस्तंत आशियांतल्या परिस्थितीचेरूय दोगांय फुडाऱ्यांनी विचारांचें आदान प्रदान केलें आनी ह्या वाठारांत बेगीन शांतताय, सुरक्षा आनी स्थिरताय परतून येवपाक तेंको व्यक्त केलो. झारखंडात हेमंत सोरेन सरकाराच्या मंत्रिमंडळाचो विस्तार आयज दनपारां 12:30 वरांचेर रांचीत जातलो. राजभवनांत वट्ट 11 मंत्री सोपूत घेतले. राज्यपाल संतोष कुमार गंगवार मंत्र्यांक पद आनी गोपनीयतेची सोपूत दितले. झाजुमोचे 6 मंत्री, काँग्रेसीक 4 आनी RJDचो 1 मंत्री आसतलो. झारखंडाचो सगळो वाठार हे मंत्रिमंडळ पळयतले अशें झाजुमोचे सरचिटणीस सुप्रियो भट्टाचार हांणी सांगलां. उपग्रहांतल्यान मेळिल्ल्या विसंगतीक लागून भारतीय अंतरीक्ष संशोधन संस्था म्हळ्यार इस्रोन युरोपीय अंतरीक्ष एजन्सीचे प्रोबा 3 अंतराळ यानाचें प्रक्षेपण परत सुरू केलां. आतां श्रीहरिकोटा हांगाच्या सतीश धवन अंतरीक्ष केंद्रांतल्यान आयज सांजवेळा 4:12 PSLV C-59 प्रक्षेपण जातलें. हाचे आदीं काल सांजवेळा 4:08 हें मिशन सुरू करपाचें आशिल्लें. संवसारांतलो पयलो प्रकारचो उपग्रह म्हूण वळख आशिल्ल्या प्रोबा 3 हातूंत 2 उपग्रह आसतात आनी ते सुर्याच्या भायल्या वातावरणाचो अभ्यास करपा खातीर 1 मिलीमिटरा भितर अचूक निर्मिती सांबाळून एकठांय फिरतले. आयज सावन भुतानाचे राजा जिग्मे खेसर नामग्याल वांगचूक आनी राणी जेत्सन पेमा वांगचूक 2 दिसांच्या भारत दौऱ्यार येतली. ह्या भेटी वेळार भुतानाचे राजा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची भेट घेतले. परराष्ट्र मंत्री डॉ. एस जयशंकर आनी वरिष्ठ सरकारी अधिकारी भुतानाच्या राजाची भेट घेतले. भारताच्या तंत्रगिन्यान क्षेत्रा खातीर इतिहासीक विकासांतल्यान गुगल LLCन हैदराबादात गुगल सुरक्षा अभियांत्रिकी केंद्र GSEC स्थापन करपाची येवजण जाहीर केल्या. टोकियो भायर आशिया पॅसिफीक वाठारांत ही अत्याधुनीक सुविधा अशा प्रकारची पयलीच आनी संवसारीक पांवड्यार फक्त 5वी सुविधेची आसतली. GSEC सायबर सुरक्षे खातीर जागतीक केंद्र जावपाचें आसा, जे प्रगत संशोधन, AI आधारीत सुरक्षा उपाय आनी अभिनव ऑनलायन सुरक्षा उत्पादनांचेर लक्ष केंद्रीत करता. हजारांनी प्रत्यक्ष आनी अप्रत्यक्ष रोजगार संदी निर्माण करतना भारताची सायबर सुरक्षा क्षमता घटमूट करपाक परिवर्तनकारी भूमिका GSEC करतली अशी अपेक्षा आसा. राज्यसभेत बॉयलर विधेयक 2024 संमत केलां. ते बॉयलर कायदो 1923 रद्द करता. बॉयलरांत काम करपी व्यक्तींची सुरक्षितताय आनी पात्र आनी सक्षम व्यक्तींची बॉयलरांची दुरुस्ती करपा खातीर विधेयकांत विशिश्ट तरतुदी केल्या. वेवसाय करपाक सोंपें जावचें म्हूण ह्या विधेयकाक लागून MSME क्षेत्रांतल्या बॉयलर वापरप्यांक फायदो जातलो, कारण ह्या विधेयकांत गुन्यांवकारी समायीक करपा संबंदीत तरतुदींचो आस्पाव आसा. ह्या विधेयकाचेर जाल्ल्या चर्चेक जाप दितना वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल हांणी सांगलें की सरकार स्वातंत्र्यपूर्व काळांतल्या सगळ्या कायद्यांचें पुनरावलोकन करता. बॉयलर विधेयक देशाच्या सुरक्षीत करपाचो यत्न करता.
कामगारांची सुरक्षितताय, जापसालदारकी, लवचिकता आनी कार्यक्षमताय हांच्या सुरक्षिततेच्या उच्च मानकार ह्या विधेयकात भर दिला अशें तांणी सांगलें. चर्चेक सुरवात करतना भाजपाचे ब्रुजलाल हांणी उद्देगांतल्या कामगारांचे सुरक्षे खातीर हें विधेयक आसा अशें सांगून ह्या विधेयकाक येवकार दिलो. मोदी सरकारान वेवसाय करपाच्या सोयीचेर भर दिला आनी सुरक्षा हो ताचो म्हत्वाचो भाग अशें तांणी सांगलें. बॉयलर विधेयकांतल्या तरतुदी प्रमाण कांय क्षेत्राक कायद्याची अंमलबजावणी करपाक सूट दिवपाची परवानगी आसा अशें काँग्रेसीचे नीरज डांगे हांणी सांगलें. ताका लागून सुरक्षा कशी दितले असो तांणी प्रस्न केलो. CPIMचे डॉ जॉन ब्रिटास हांणी म्हळें की बॉयलर विधेयकांत कांयच तथ्य ना. नवीन बाटलींतली ती पोरणी वायन आसा अशें तांणी म्हळें. तृणमूल काँग्रेसीचे मौसम नूर हांणी म्हळें की बॉयलर विधेयक 2024 हें फक्त प्रतिकात्मक आसा कारण तातूंतल्यो जायत्यो तरतुदी आदल्यो आसा तश्योच दवरल्या. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. लोकसभेन रेल्वे दुरुस्ती विधेयक 2024 विचारां खातीर आनी संमत करपा खातीर घेतलां. ह्या विधेयकांत रेल्वे मंडळान वैधानीक अधिकार दिवपाचो आनी संस्थेचें कामकाज आनी स्वातंत्र्य वाडोवपाचो यत्न केला. तातूंत भारतीय रेल्वे मंडळ कायदो 1905 रद्द करून रेल्वे मंडळा संबंदीत तरतुदींचो रेल्वे कायदो 1989 आस्पाव केला. हाका लागून कायदेशीर चौकट सोंपी जातली आनी दोन कायद्यांचो संदर्भ घेवपाची गरज उणी जातली. विधेयक मांडटना रेल्वे मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी सांगलें की रेल्वे क्षेत्रांत चड कार्यक्षमताय हाडप हो ह्या विधेयकाचो हेतू आसा. तांणी सांगलें की प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला भारतीय रेल्वेक फाटल्या 10 वर्सांत म्हत्वाची उदरगत आनी रुपांतर दिसून आयलां. 10 वर्सां आदीं रेल्वे संकल्प सुमार 29,000 कोटी रुपया आशिल्लो. तो अर्थसंकल्प 2.52 कोटी रुपया मेरेन वाडला. फाटल्या 10 वर्सांत 44,000 किलोमीटर रेल्वे जाळेचें विद्युतीकरण जालां अशें तांणी मुखार सांगलें. दादल्यांच्या हॉकी कनिश्ठ आशिया कप 2024च्या फायनलींत काल रातीं ओमानांतल्या मस्कत शारांत भारतीय हॉकी पंगडान कट्टर प्रतिस्पर्धी पाकिस्तानाचेर 5-3 अशी हार घाली. ह्या जैतान भारतान कॉन्टिनेंटल सर्तींत 5वें विजेतेपद पटकायलां. हाचे आदीं भारतान 2004, 2008, 2015 आनी 2023 वर्सा खिताब जिखिल्लो. भारता खातीर अरजीत सिंग हुंडल 4 गोला सयत विजयाचो पंगडाचो नायक थारलो जाल्यार उरिल्लो एक गोल दिलराज सिंगान केलो. पाकिस्ताना खातीर सुफियान शेख हांणी 2 गोल तर हन्नान शहीदान 1 गोल केलो. फाटल्या वर्सा देशांतल्या गांवगिऱ्या साक्षरतेत किरकोळ वाड जाल्ल्या. ग्रामीण साक्षरता 2022-23 वर्साच्या 77% तुलनेत 2023-24 वर्सा 77.5% मेरेन पावली. राज्यसभेत लेखी जाप दितना शिक्षण राज्यमंत्री जयंत चौधरी हांणी सांगलें की 2022-23 वर्सा 83.6% आशिल्ले दादल्यांच्या साक्षरतेचें प्रमाण 2023-24 वर्सा वाडून 84.7% जालां. 2022-23 वर्सा 70.3% आशिल्ले बायलांचे ग्रामीण साक्षरतायेचें प्रमाण ह्याच काळात 70.4% वाडलां. देशांतल्या चलयांच्या जल्माच्या वेळार लिंग प्रमाण 2014-15 918 आशिल्ले ते 2023-24 वर्सा 930 पावलां अशें सरकारान म्हळां. बायलां आनी बाल विकास राज्यमंत्री सावित्री ठाकूर हांणी राज्यसभेंतल्या एका प्रस्नाक लेखी जाप दितना ही म्हायती दिल्या. युनिफायड डिस्ट्रिक्ट इन्फॉर्मेशन सिस्टम फॉर एज्युकेशनाच्या आंकड्या प्रमाण माध्यमीक पांवड्यावेल्या शाळांनी चलयांचे राष्ट्रीय एकूण नोंदणी प्रमाण 2014-15 वर्सा 75% वेल्यान 2021-22 वर्सा 79.4% मेरेन वाडलां अशें तिणें सांगलें. लिंग पक्षपाती लिंग निवडक प्रथा रोखप, चलयेचें अस्तित्व आनी संरक्षण सुनिश्चित करप आनी तिच्या शिक्षणाक चालना दिवप हाचेर लक्ष केंद्रीत करपी बेटी बचाओ बेटी पढाओ येवजण सरकारान 2015 वर्सा सुरू केल्या अशें सुश्री ठाकूर हांणी सांगलें. राष्ट्रीय सहकारी उदरगत महामंडळ NCDCन फक्त बायलांनी प्रोत्साहन दिल्ल्या सहकारी संस्थांच्या विकासा खातीर 7,708 कोटी रुपया परस चड अर्थीक मजत मंजूर केल्या अशें सरकारान सांगलां. राज्यसभेत एका प्रश्नाच्या लेखी उत्तरात केंद्र सहकार मंत्री अमित शाह हांणी सांगलें की देशांत 25,385 बायलां कल्याण सहकारी संस्था नोंदणीकृत जाल्यात. बायलां सहकारी संस्थांची सामाजीक आर्थीक स्थिती सुदारपाक NCDC म्हत्वाची भुमिका करता, जाका लागून तांकां वेवसायीक मॉडेलाचेर आधारीत कार्यावळी चालीक लावपाक मेळटली अशें तांणी सांगलें. देशांत 1,44,000 परस चड दुग्ध सहकारी संस्था आसात आनी व्हड प्रमाणांत गांवगिऱ्या बायलो ह्या क्षेत्रांत काम करतात अशी म्हायती शाह हांणी दिली. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. तिसरे फावट महाराष्ट्राचे मुखेलमंत्री म्हणून देवेंद्र फडणवीस हांचो आयज जातलो सोपूत विधी. कुवेतचे परराष्ट्र मंत्री अब्दुल्ला अली अल याह्या हांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची भेट घेवन केल्ली फलदायी चर्चा. झारखंडांत हेमंत सोरेन सरकाराचो आज जातलो विस्तार. दादल्यांच्या हॉकी कनिश्ठ आशिया कप 2024 फायनलींत भारतीय हॉकी पंगडान कट्टर प्रतिस्पर्धी पाकिस्तानाचेर 5-3 अशी हार घाली. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.